कितें हांवें मिशोचेर केल्लो कुर्ता ऑर्डर हो सुद्दां अशी The next day. अयांश ए उठ एग्जाम आयच्यान उठ मराठी पेपर अ आ इ उ उठ आळशी 7 जाली उठ फोणी मारू खंय मारू फोणी केस कापपा जाय ते मागीर Hello everyone, welcome back to another vlog of Govan Family Files. So आज अयांशाक आफ्टर अ वीक म्हटल्यार लास्ट मंडे तो गेल्लो स्कुलान आनी आफ्टर दॅट मागीर तेका ते हे जाले फूट एंड माउथ इन्फेक्शन सो धाडून आशिल्लो आनी आयज आसा मंडे आनी डिरेक्टली आफ्टर 7 days अयांश स्कुलान वयता आनी आयज अयांशाची एग्जाम स्टार्ट आयच्यान आनी आयज आसा अयांशाक मराठी पेपर सो मराठी पेपराक अयांशान कितले रिविजन केला आनी कितले प्रिपेरेशन केला ते पळोवया ते येवपाना आतां हे सांग म्हाका हे पळय हे येतले पळय ओवरऑल येतले तोंडी हे सांग म्हाका कितें कितें म्हणटा ते असो यो वाज हे पळय हांगसरल्यान वाज फर्स्टाच्यान ओ औ हा हा सो टिचरीन ऑलरेडी पोर्शन दिल्ले आशिल्ले कितें कितें येतले ते आनी काल तेका रिविजन घेतला हे रिटर्न एग्जामीकूय बीन सेपरेट दिला पोर्शन हे 10 मार्क्स तेका वर्ड्स जी आसा ती अक्षरां विचारतली टिचर आनी मागीर तेणी सांगपाचें हे तांकां ओरलीक आसा आनी अ आई म्हणपाक सो जाता तितलें केला तेणें पळोवया कितें करता तो पेपराची पेपर तांकां मागीर दनपारां येतना मेळटलो सबमीट करता ते टिचर बॅगान घालून दिता सो तुमकां बीन दाखयता अयांशाक कितले पडले ते मार्क्स पेपर सारको बरें आं बरें येतलो मरे पेपर बरें येतलो मरे सो अयांशाक पावन येयलें हांव स्कुलान आनी रावपा तयार नाशिल्लो मम्मा राव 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 करतालो खूब दीस जाले न्हू वचोना आनी आयज मातसो खूब दिसांनी गेलो म्हणटे तेका मातशें हें जालें मम्मा मातशें राव राव मागीर तेका ते खेळणे कितें तरी मेळ्ळें खेळपा आनी तो घेवन बसलो आनी मागीर हांव येयलें आनी आयज दोन पार्सलां येवपा आसा म्हागेली एक मिशोचेर ऑर्डर केला आनी एक फ्लिपकार्टाचेर सो पळोवया कशें येता ते तुमच्या वांगडा बीन शेअर करता आतां सद्या तरी 9:30 जाले आतां केन्ना येतलें सांगूंक शकना कितल्यांकूय येता ती पूण आयज दोनी पावतली मेसेज येयले म्हाका सो बागायदारां मातशें वचोन येता खूब दीस जाले बागायदारान गेले सामान सोंपला साबण बिबण कितें कितें जाय म्हाका तें घेवन येता आनी 1 hour later. हो कुर्ता का बेडशीट येयला कुर्ता दिसता हो सो पार्सल हांव गेल्लें बागायदारान आनी तेन्नाच हरशीं हांव दिसभर घरा कडेन पडलेलें आसता तेन्ना तो पार्सल वालो इतले बेगीन येयना सांजचो बीन येतलो आनी आयज बागायदारान पावतनाच म्हाका OTP येयलो आतां म्हणलें कसली OTP काय आनी कॉल येयलो पार्सल वाल्याचो हांवें म्हणलें अमके अमके कडेन दवर हांगा घरा कडेन प्रिपेड आशिल्ली ऑर्डर आनी OTP शेअर केलो आनी मागीर म्हणलें खंय दवरतलो काय म्हणपा हांवें म्हणलें थंयच खंय वयर हेजेर दवर सो थंय एक क्रेट आसा तो क्रेटी दवरतो म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें बरें दवर आनी म्हणपा क्रेटीचे एक तवो आसा तव्याचे फ्राय बीन जायत खंय पार्सल वालो सांगता म्हाका सो फाटल्या दिसांनी माड्डोळा गेले तें खबर आसा न्हू तुमकां आनी कांकणां हाडलेली ती हांवें 100ची 4 सो तितूंतले एक न्हू कांकण मातशें फॉल्टी पीस आसा आनी आतां गेल्लें हांव माड्डोळा म्हणलें म्हाका याद ना आनी आतां बेश्टें म्हणलें दुकान ओपन आसा जाल्यार पळोवया पडलें आशिल्लें तें शॉप आजुनूय आसा पंचमी पर्यंत आसा खंय आतां सांजचें वयतलें हांव अयांशाक घेवन
काकण एक्सचेंज करून हाडटा आनी खूब आनी शॉपां येयल्या अयांच्याकूय मातसो भोंवणोया आनी भरपूर म्हाका कितें कितें खूब एक्सप्लोर पळयलें हांवें आनी तें पळयता आनी कितें अयांच्या कितें घेता नाल्यार खूब दीस जाले अयांच्या कांय घेवना बेश्टो ताका तळमळून दवरला हांवें पाटी बीन येयल्या खेळणी येयल्या खूब तरांची पळोवया कितें बरें आसल्यार घेवन दितलें ताका हांव आनी ते अशें फॅनाचो वारो घालता पळय ते सुद्दां येयल्या सो म्हाका तो फॅन एक जाय सो हांव वयतलें परत सांजचें अयांशाक घेवन हो व्लॉग तुमकां मे बी सांजचो फाल्यां पळोवपाक मेळटलो ह्या व्लॉगान घालचें ना हांव चड करून कित्याक हो व्लॉग खूब व्हडलो जातलो हांवें मिशोचेर केल्लो कुर्ता ऑर्डर हो सुद्दां नेक्स्ट व्लॉगानूच घालता आतां सद्या म्हाका काम आसा भरपूर पालो काडल्या हांवें एकूच हाडल्या चड हाडीत जाल्यार मागीर त्यो बेश्टे कुसोन वयता सो एकूच पालो घेवन येयला आनी म्हाका दाळ करपाची आसा दाळ हांवें हांगा फुगोवंक घातल्या आनी लावया आतां थोड्या वेळान लायता दाळ कुकरान दाळ हांवें फुगोवंक घातलेली 1 वर जालें आतां वयचे पयलीं घालून गेल्लें आतां मीठ घालता आनी हळद आनी मिरची आनी कांदो आनी टोमॅटो सो युजली हांव डायरेक्ट बेश्टी दाळ करता विदावट एनी कांदा एंड ऑल कांदो बिनो घालना आनी ह्या फावट हांवें कांदो घातला बिकॉज हांवें पालक हाडल्या अयांशाक लागून स्पेशल दाळ करता हांव पालक घालून ताका लागून कांदो घातला दाळ शिजली आतां आमी हांगा फोडणी मारया तेल घातलां हांवें सो आमी पालक दाळ करता ताका लागून आमकां करवील घालपाक जाय असो ना पूण हांव घालता आतां आमी घालया हितून कांदो तळसुपाक सो आतां कांदो तळशिलो आतां टोमॅटो घालया हाफ ही पळया गायज दाळ शिजली फक्त 2 शिटयो ही दाळ आमी फोडणी घालूया दाळीक खतखत येता आनी पालक हांवें अशी बारीक करून घेतल्या आतां दाळीक खतखत येयलो म्हणटकीर आमी पालक हितून घालुया अशी इल्लोसो मिरची पावडर उडयता तडका मारपाक एक्चुअली मिरची घातल्यार जाता सुकी मिरची सो आतां हेच्या बदलाक मिरची पावडर घालता इल्लोसो कोथमीर जी आसा ऑप्शनल आसा म्हाका कोथमिरे शिवाय आवडना दाळ ताका लागून हांव कोथमीर घालता इतली वासाक इल्लेशें मीठ उडयता पयलीं दाळ कुकरान लायली तेन्ना मीठ घातलेलें सो पालक दाल इज रेडी अयांशा काडपा वयता अयांशाचो टायम जाल्लो आसा स्कुलाचो पळोवया कितले दिवे लायले ते आयच्या पेपरान आयज मराठी पेपर आशिल्लो ताका अयांश पेपर दिला पेपर मेळ्ळो अयांशालो कितले पडले अयांश गड्डो मरे तुका अयांश कितले मार्क्स रे हे कितें पेपरार कितले मार्क्स पडले 2 सगळे मार्क्स सो फ्रेंड्स अयांशाक बरे मार्क्स पडल्या हांव तुमकां कितले ते सांगना कित्याक खुबशे क्लासींतले अयांशाल्या पेरेंट्स आसा म्हाजे विडियोज पळयता सो म्हाका कोणाच्या भुरग्यां वांगडा म्हाज्या चेड्याक कंपेर करपाचें ना सगळीं भुरगीं म्हाका सारकीं सो बरे पडले मार्क्स म्हाका मार्क्स सांगना पूण एक्सलंट म्हणपाक शकता एक्सलंट पडल्या आनी तें कितें ल्हान न्हू भुरगीं तांकां अशें टिचरी बीन सांगता आसतली तांकां इतलें कळना नॉलेज ना तांकां कितें बाबा आपूण पेपर म्हणून बरयता तांकां एग्जाम ती सुद्दां खबर आसपाना ती बरोवपाचें म्हणून बरयता आनी अयांश या हांगा मेला बच्चा पेपर कशें बरयलो पेपर कशें बरयलो सांग
बरोबर येयलो न्हू. व्हेरी गुड आयश, व्हेरी गुड आयश. सकाळचें हांव भोंवपाक वतलें सांजचें. शेळां पळोवया, शेळां ना थंय पळोवन येयलें हांव. म्हाड्डोळ गेल्लें हांव, मागीर सांजची या परत, काम आसा म्हागेलें. सो फ्रेंड्स, आयचो ब्लॉग हांगाच काबार करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आणि चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाकात. बाय.